स्वर्गीस जुआं आगुस्तिनो फर्नांडीस हाच्या जल्मदिसा समयार हो लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड 2018 आनी हें मानपत्र तुमकां भेटयता. हांगासर हाजीर आसलेले आमचे आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टर, तशेंच आमचे चेअरपर्सन प्रशांत आनी सगळे हांगासर मातशे हाजीर आसलेले आनी तशेंच म्हजे मोगाचे बाबूय. आयज जो आमकां भोवमान फावो जाला, जो आमचो डॉमीक हो ट्रांपेटर, जाणें जायतो वावर केला आपल्या मुजगा वरवीं, तो इतलो आराम वर्सान येता, कितले पयस सावन तो येता आनी आमच्या तियात्राक तो वांटो घेता आनी ताचेच वरवीं हे आमचें म्युजीक ह्या तियात्रांत वो म्हज्या तियात्रांत आयज पासून तो आसा आनी आतां ताणें भाग घेवन कालूच आमचो तियात्र जाला. इतलो पयस सावन येता आनी ताणें तियात्र इतिहासीत बरो वावर केला म्हणून आयज हांव ताका शाबासकी दिता. तेच परी रॉकी बऱ्यांतलो बरो कलाकार, बरो गावपी. ल्हानपणीसान हांव ताका पळयतां, बरी कांतारां म्हणपी आनी केसरी पासून ताणें काडल्यात, तातूंत बरी भाशेन ताणें बरी कांतारां विणलेलीं आसात. ताकाय हांव शाबासकी दिता. ह्या फुडें ताणें आपले बरी केसरी काडून आनी बरी कांतारां काडून आमची मातशे उंच्या पावंड्यार धरून. नील मेल मेल ह्या त्रियो किंग्स म्हूण तेजे त्रियो किंग्सा फाटल्यान तेय बरे त्रियो म्हणटाले आनी म्हज्या तियात्रांत ताणें त्रियो म्हटल्यार बऱ्यांतले बरे त्रियो. पूण तांतलो मील हो बऱ्यांतलो बरो कलाकार, बरो कांतरां बरोवपी, ताणें तियात्रूय बरे बरयल्यात, देखून ताकाय हांव शाबासकी दिता. ही आमची कोंकणी पाल ताणें चडत राव आनी बरे भाशेन तियात्र बरोवन आजून पासून वावर करता तसो फुडाराकूय वावर करीत रावल्यार प्रोग्राम मानता. तेच परी आमचो सेलफोन म्हळ्यार ताका सगळे वळखतात. बोंबे शारांत रावपी बरे तांणी कांतारां म्हटल्यार जेन्ना बोंबे सावन गोंयांत तियात्र येताले तेन्ना हांवें ते तियात्र पळयल्यात तांचे, बरी पाठ करपी. हांवें पासून ताका एका तियात्रान शाबासकी दिल्या. बऱ्यांतली बरी पाठ करून ताणें काळजां आपली लोकांच्या काळजांत घालून ताणें बऱ्यांतली बरी पाठ करून लोकांची काळजां जिखून घेतल्या. ताकाय हांव शाबासकी दिता आनी तुजो वावर फुडें व्हरत रावप हांव मागता. आतां म्हजेर हांवूच सांगता, 17 वर्सां आसतना हांव इस्कोलांत आसतना फादराचे बड्डेक, फादर सातोली नातो हाचे बड्डेक आमकां एक चान्स पडटालो कांतारां म्हणून. जेन्ना हांव एनसीसी कारवार गेलो तेन्ना हांवें पयलेच कांतार पडलें. तिनसान हांव एक तियात्रीस जालो. म्हजो पावय पांय तियात्रीस आसलो, पांय दर्जी आसलो आनी हांवूय दर्जी जालो, पूण पांयचें हांवें कांयच करूंक ना, चोवंक ना. पूण पयलें हांवें दाते कालसांव शिवलें घालताचें, पूण घालता आसतना पाटकूच फुटलें. ही आर्ट जेन्ना पांयन केलेली ती आर्ट पांयचे रोगतान आसली ती म्हाका आयली. पांय म्हणजे पंत्रदास शिकयतालो त्या काळार. 17 वर्सां आसतना हांवें हेळ बरयलो आनी बायक पिवन तो पयलो हेळ हांवें गोरवांच्या गोठ्यांत शिकयलेलो. जशे परी जेजू क्रिस्तान गोरवांच्या गोठ्यांत जल्म दिला आनी म्हजो जल्म खेळाचो गोरवांच्या गोठ्यांत जालो. पायक पिवन तेन्ना इस्कोलाक वतना पांय भिताले, कित्याक पांय इस्कोल शिकना खेळ जाय अशें करून वयतालो. ताका पांय पिवन हांवें तो गोरवांच्या गोठ्यांत शिकयलो आनी थिंगसान हांवें कार्नवालाक सगळे कार्नवालांनी इतले हांवें प्ले बरोवन हांवें नामना जोडली. धोल तकलेचे माथ्यार मारून पासून हांवें चलोन आमी गेले आनी आकाश लागून म्हाका लोकांनी वाखाणून हांव इश्टेचीर पावलो. देखून लोकांक हांव शाबासकी दिता. पयलो तियात्र म्हजो जावन आसा नशीब आनी तुफान. आजून पासून हांवें 56 कोणासांनी 6 तियात्र बरयल्यात. तातूंतले म्हजे 6 सेंचुरी जाल्यात आनी एक तियात्र म्हजो सुकोनी ना. सगळ्यांक खबर आसतली 1984 वर्साक हो तियात्र काडलेलो आनी एकाच वर्सा भितर 200 शो करून नामना जोडलेलो फकत लोकांच्या आदारान. उपरांत 2015 आफ्टर 31 इयर्स हो परत काडलो, परतूय लोकांक बरो खान मारलो आनी म्हाका 309 शो करून म्हाका लोकांनी शाबास दिली. अजून पासून तियात्र बरयल्या तातूंत लोकांनी म्हाका उंचल्या पावंड्यार दवरिल्लो आसा. मिनीन तुजो तियात्र बरो आसा अशें म्हणून बरें बऱ्यांतलें तोंडांतलें उतर भायर सोदता. देखून लोकांक हांव शाबासकी दिता आनी तियात्र अकादमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमकां हो भोवमान फावो जाला. ह्या जुआंव आगोस्तीन फेर्नांडीस हो पाय तियात्रीस हाणें केल्लो रस्तो उक्तो केल्लो, देखून आयज त्याच रस्त्यार आमी पावले आनी हो रस्तो सगल्यांक आमकां डायरेक्टराक उक्तो करून ताणें दवरलो. देव बरें करूं जुआंव आगोस्तीन आनी तुमकां लोकांक. तुमी हे तियात्र आमच्या उंचल्या पावंड्यार दवरलेले आसात. तुमी ना जाल्यार आमी ना. तशेंच हांव आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टरा लागीं मागता आनी आजून पासून तो बरो वावर करता. तियात्राच्या हातीन जावं तियात्र अकादमीन तो बरो वावर करता आनी ताकाय बरें देवान बळ दिवचें हे फुडें आमच्या तियात्र उंचल्या पावंड्यार घेवन. देव बरें करूं. देव बरें करूं मिनीन बाब. मिनीन बाबाची एकाच उतरान वळख सांगची म्हणल्यार मिनीन बाब जायतो व्हडलो तियात्रीस, पूण एक म्हजे नदरेन एक बरो आनी आपलेपण जोडपी मनीस आनी ताकाच लागून एक आपलेपणाचो बांद घालपी मनीस म्हणूनच ताका एक टायम मिनीन दे बांदार म्हणटा जायत. सो तुमकां सगल्यांक बरें यश आनी मुखावयली तुमची जी वाटचाल आसा ती अशीच नेटान मुखार सरूंक आनी नव्या तियात्रिस्तांक तुमचें मार्गदर्शन लाभूं म्हूण मागता.